नमस्कार, हांव ब्रांको तुमकां हेरल टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। सरकारान इतले पावटी बास दिवन आजून मेरेन संजीवनी साखरेचो कारखानो चालू करूंक ना देखून ऊस रोवप्यांनी बेजारून सोमारा दिसतान पणजे आझाद मैदानाचेर आपणाचो निशेध सुरू केला। संजीवनी कारखान्याचो फुडार कितें तें मुखेलमंत्र्यान स्पश्टपणी सांगचें म्हूण निराशी जालोल्या ऊस रोवप्यांनी मागणी केल्या। तो कारखानो परत सुरू जातलो वो ना ते विशीं सारकें आनी स्पश्ट रितीन कितें तें सांगचें म्हूण तांणी विनंती केल्या। ऑल ओव्हर गोवा खबर तर आज आमी धरना धरपाचें म्हणजे कारण म्हणजे कितें आमकां फॅक्टरी बंद पडलेली आमकां चालू जाल्ली जाय म्हणून आमी आतां 4 वर्सां सुरू करीत म्हणजे आमचे कार्यक्रम आमचे प्रोग्राम सीएमा कडेन वचून आमी सगळे मिटींग घेत आहा तेन्ना आमकां सीएमान जाल्यार आपूण चालू करतलो म्हणून आनी तेणें आमकां सरकारान एक आमकां स्कीम दिल्ली त्या प्रमाणे आमी घेत आसले आनी आमकां आतां एक 4 वर्सांचे आतां जाय दिल्ले आहा तेन्ना आतां आमकां फुडें शेतकऱ्यांचे हित कशें जपपाचें म्हणून आमी एक सारकी आमकां फॅक्टरी चालू करची म्हणून आमी हें केल्लें आनी हे फाटले आमी 4 दीस फॅक्टरीचे बसलेले आमी धरणे धरून कितें आमकां इथेनॉल प्रकल्प जाल्लो जाय म्हणून कित्याक सीएमान आपल्या तोंडान सांगलेलें आपूण करून दितलो म्हणून त्या प्रमाणे आमी सगळ्या शेतकऱ्यांक सांगून आमी सगळे खूश आसले। तर आतां आमकां कांयच कळना फॅक्टरी चालू जातली काय ना म्हणून आमी म्हणटा कितें आमकां फॅक्टरी चालू जाल्ली जाय तेन्ना येवन आमकां सीएमान आमकां सांगचें आमकां फॅक्टरी चालू केन्ना करता हें आमकां सीएमान सांगचें कित्याक आमी धरना जाल्यार आमकां कोणूच विश्वासान घेवना कोणूय येवंक ना फक्त भायले कोण ऑपोजिशन पार्टी आनी कोण आसले ते येवन आमकां सपोर्ट केल्लो आसा। आमी सीएमा कडेन जवळ जवळ 7-8 फावटी जाली मेळो आमकां म्हणून तो सांगता आमकां आशीर दवरता करता म्हणटा। सेकंड थिंग आमकां जेन्ना आमी फॅक्टरीचे मोर्चे येयल्लो तेन्ना आमकां रातचे अरेस्ट केले आनी तेन्ना अरेस्ट करून आमकां रातचे सीएमान हांव येयले बंगल्यार तेन्ना आमकां सुभाष भाई आमचे मिनिस्टर तेणी तेजे मार्फत आमी अपॉइंटमेंट घेतली आनी तेणी सांगलें आपूण आपल्याकडे फॅक्टरी चालू करूंक जायना आपली पार्टी ती हितून बसना तेन्ना तुमी जर हाडटा जाल्यार आपूण तुमकां फूल सपोर्ट करता म्हणून त्या प्रमाणे सुभाष भाई थंय ताका सांगलें तूं मातशें ते हातीन घे म्हणून तेणी रिस्पॉन्स बरो घेतलेलो नरेंद्र सावयकारा करून तेणीय रिस्पॉन्स घेतलेलो पूण हे दोगांचे रिस्पॉन्स जे आज पळय आहा ते सद्याक आतां फेल जाल्ले अशें दिसता आमकां। आनी 4 दिसां तरी आमी आतां डिसिजन घेतलें थंय आमकां कोणेंच हें केलें ना संबोधीत केलें ना कांयच एक उतर दिलें ना आज आमी आझाद मैदानार येयल्या कित्याक आमकां संबोधीत करपाक एखाद्या वेळार कोणाकय पयस पडटा आसतलें म्हणून आमी लागीं जावया म्हूण पणजे येयले जाल्यार आमकां शेतकऱ्यांक एक उतर आसलें आमकां सरकारान कंपेन्सेशन दिलां 4 वर्सां दिलें 4थें वर्स मेळटलें पूण कंपेन्सेशन दिलें तें फुडल्या वर्सा बंद जातलें तें शेतकाराचें हित कितें प्रश्न कितें तेन्ना आमकां सांगलें की तुमकां 5 वर्सां भितर कंपेन्सेट करता हेजे फुडें सरकारी फॅक्टरी चलोवपाना पण PPP तत्वाचेर तुमकां एक प्लांट थंय उबो जातलो आनी तुमकां ऊस घालपाक पर्याय मेळटलो। आमी तेंच मागता की इथेनॉल प्लांट घालपा खातीर सरकारान आमकां सांगलें आपणा कडेन मनीस ना तेन्ना आमी संघटनेन एक फॅक्टरीवाले एप्रोच करून तेणी सांगलें आपण हो प्लांट घालता आपण गोंया खातीर ऊस फॅक्टरी चालू करता आनी 1 म्हयने भितर आपण ते चालू लायता हें मुख्यमंत्र्यान उतर दिल्लें कित्याक आमी माननीय आमचो समाज कल्याण मंत्री हेका घेवन आमी थंय 3 मिटींग केल्यो तेन्ना आमकां सांगलें फॅक्टरी बेगीन जातली अजून आमकां कांय मेळना आनी हो आमचो हार्वेस्टिंग टायम आमकां परत लावण करपाक लागण करपाक ऊसा कडेन आमी रावप काय ना ऊस फॅक्टरी चालू जातली काय ना आमकां एक कितें सरळ सांगल्यार आमकां हें ना परत लांबोव दवरचे परस आमकां एकूच पटीन सांगून आमकां मेकळे करचे हो ऊस तुमकां फुडें रोवपा चालू उरपा मेळटलो काय बंद जातलो तेंय सांगल्यार जाता पण आमकां अशें लांबयत दवरचें न्हू आमकां डिसिजन घेवपाक जाय आमची लावण करप फुडें ऊस आमी चालू दवरप काय ना दवरप कित्याक फॅक्टरी गोंयांत जाल्यारूच तें आमकां शक्य आसा आनी आज प्रायवेट PPP तत्वाचेर तुमी करता म्हणल्यार ते मनीसय तुमचे फुडें आयले तुमी अजून तें ग्रीन सिग्नल दिना कितें तें आमकां कळपाक जाय। सोनवारा दीस सकाळीं मोब्रार वेळेर ट्युरिजमाच्या खात्याच्या लोकां खातीर आसलेल्या टॉयलेटाच्या भागाक उजो पेटून गोबोर जालो। ताचे बाजून एक व्हडें आनी खोमटी आसली तिवूय लासली। कुंकोडेतान फायर ब्रिगेड येता म्हणसर बांदावळीचो बरोच भाग लासोन काबार जालो। वेळेवेल्या तसल्या बांदावळींची वेळा जतनाय घेवची अशें सांगून 1.5 वर्स आदीं असोच उजो पेटलोलो आनी थंयच्या तरणाट्यांनी तो पालयलोलो म्हूण उगडास करून शॅक ओनर्स वेलफेअर सोसायटीचो प्रेसिडेंट क्रूज कार्दोजोन सांगलें। Beach toilet block huts and canoe go up in smoke at Mobor Beach. After learning about the fire from his staff, President of Shack Owners Welfare Society, Cruz Cardozo, promptly called the fire brigade, but the damage was extensive. Cardozo said that the fishermen suffered loss to the tune of Rs 5 lakh. Staff of the agency who oversees toilet operations while speaking to media persons, however, suspected foul play in the incident. They argued against the panel being the sole cause, noting that the entire structure would have burned if that were the case. The staff members also suggested the possibility of the alleged intentional involvement, emphasizing the regular maintenance efforts undertaken. Bureau report headed. शिरोडा ग्रामसभा चालू आसतना व्हिडिओ रिकॉर्डिंग केला
त्या विशया वेल्यान गांवच्या लोकां आनी पंचायतीच्या वांगड्यां मदीं झगडी आनी मारफार जालो. गांवचो एकलो मनीस ग्रामसभा चालू आसतना व्हिडिओ रिकॉर्डिंग काडटालो ते पंचायतीच्या एका वांगड्यान बंद करूंक सांगले आनी व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करूंक ताणें परवानगी घेवंक ना म्हळें. हें आयकून लोकांन बोवाळ सुरू केलो. थोडी उजोती चालू जाल्यो आनी गांवच्या लोकां आनी पंचायतीच्या वांगड्यां मदीं एकामेकाक मारून झगड्यांक सुरवात जाली. शेवटी दोनूय जोम्यांनी पुलिसेंत कंप्लेन केलें. एकामेकाक मारप, मोरया दिबाडप आनी धमकी दिवप जालें अशें तें कंप्लेनांत बरयलें. गांवचो लोक ग्रामसभेच्या वेळार व्हिडिओ रिकॉर्डिंगा कोत्ता ताचो समाजीक माध्यमांचेर गैर वापर जावन नांवां इबाडपाची भिरांत आसा अशें फोंडेच्या कितल्याच पंचायतींनी सांगलां. Tensions flared up at Shiroda over the filming of Gram Sabha proceedings on Sunday. The police accepted both complaints and registered offences accordingly. Based on Deepneeti's complaint, offences were filed against Meghsham and Suhas Naik for allegedly twisting her hand, outraging her modesty and issuing threats. The case is registered under sections 323, 354, 509, 506 subsection 2 read with 34 of the IPC. In response, a counter complaint was filed by the Sarpanch against 4 villagers. According to the complaint, the accused formed an unlawful assembly, damaged the sound system, causing a loss of ₹25,000, and threw a water bottle at the panchayat members on the dais. The case is registered under sections 143, 353, 427, 506, subsection 2, read with 149 of the IPC. आम्ही ग्रामसभेक पॉइंट मारपाक गेल्ली आमच्या गांवची इश्यूज कितें आसा ते तेन्ना आमी व्हिडिओ काडपाक म्हाजो एक गांवचोच भाव व्हिडिओ काडपाक लागलो. तर व्हिडिओ काडटा काडटा तो म्हणपाक लागलो पंच आसा तो मेघनाथ शिरोडकर तो इन द प्रेझेन्स ऑफ सरपंच जेन्ना ग्रामसभा आसता तेन्ना पंचान पेक्षा सरपंचान उलोवपाचें आसता पूण तो गेलो सरपंच जी आसा पल्लवी शिरोडकर ती मेघनाथ शिरोडकर ती त्या मेघनाथाची पंच तो आसा तेजी ती बाय सो ती कितें ती वगीत रावली थंय कळ्ळें. आनी आमचो तो एकटो भाव जो व्हिडिओ काडटालो तेका तो सांगपाक लागलो की तूं व्हिडिओ काडनाका म्हणपाक लागलो. व्हिडिओ काडनाका तेणें सांगलें व्हिडिओ काडपाक आपल्याक रायट आसा. आमी सगळ्यांनी सांगलें की व्हिडिओ काडपाक रायट आसा म्हणून आमकां. तर तो थंयच्यान उठून हेज्या आंगार येयलो आनी एकटो भाव व्हिडिओ काडटालो तेच्या आंगार आयलो आनी तेजो मोबायल बी काडपाक लागलो आनी ताका धुकून बिकून उडोवपाक लागलो. सो तेजो मोबायल पडटलो म्हणून हांवें स्टार्ट केलो व्हिडिओ काडपाक कळ्ळें. व्हिडिओ काडपाक हांवें स्टार्ट करतकीर हांव व्हिडिओ काडटा थंय आसा हेणें म्हाज्या हातीर सामकें जोरान थापड मारून मोबायल म्हागेलो काडपाक पळोवपाक लागलो. सो हांवें कितें म्हणलें आनी खुर्चेर तेणें खोट मारली हांव म्हाजे कडेन येवपाक असो. सो हांवें म्हणलें ताका मोबायल तुवें म्हाजेर हात कसो घातलो काय विचारलें. तुजेर हात घालपाक तूं कितें म्हाका तेणी बॅड वर्ड्स म्हणलें कळ्ळें. बॅड वर्ड्स म्हणटकीर हांवें ताका सांगलें म्हाका मोबायल दी म्हणपाक लागलो आनी हात धरून ओडलो म्हाजो तेणें. ताणें म्हाजेर हात घातलो आनी म्हाजेर हात घातलो म्हणटकीर हांव ताका वोगी रावपाक शकना कळ्ळें न्ही. दुशासनान द्रौपदीक केलें पळय तेणें आपले ते 5 जाण आसात सांबाळपी ती तेज्या खातीर ती रावली. पूण हांव मनिला शिरोडकर हांव डिफेंड करपाक म्हाका जाता सो हांवें ताका डिफेंड केलें कळ्ळें. डिफेंड केलें आनी तरी आसतना ते खूब जाण आडावपा आयले तरी ते कोण आडायताले पळय तेंच्या खाचींतल्यान सुद्दां तो म्हाका तेणें हात पिळो म्हाजो आनी ते कितें फुडले रिपोर्ट आसा तो हांवें थंय दिला कळ्ळें. हांव त्या मेघशामाक असोच सोडपाना कळ्ळें. तूं सुभाष शिरोडकराचो भाव जावं कळ्ळें. लोक जशे आज पर्यंत तोंड बंद करून ओगी रावल्या पळय आनी तुमची जें सोंसलां पळय ती गुलामगिरी आनी तुमी ती गुंडागिरी करता पळय शिरोड्यान ती आमचे कडेन म्हाजे कडेन तरी चलची ना. आतां तुका हांव कसोच सोडपाना. मेघशाम तूं जर पळयता मेघनाथ आनी ती शिरोडकराची फॅमिली जर पळयता आनी शिरोडकर सुद्दां पळयता न्ही जाल्यार ह्या मनिला शिरोडकर सोडचें ना तुमकां कशेंच सोडचें ना. जो पर्यंत म्हाका न्याय मेळना न्ही तो पर्यंत हांव ताका सोडचें ना. अर्दवर मुखार ढुकल्लें आनी 10:30 सुरू करपाक आयलें आनी हांव वेलकम करपाक उबें राविल्लें. तर आमचो ऑफिशियल जें आसा व्हिडिओ शुटींग तें आमी करतात तरी आसतना हांगा कोण तरी परमिशन घेनासतना 1-2 जाण करताले. ताका लागून आमच्या पंच मेंबरान तेज्या वार्डांतलो म्हणटकच तो ताका विचारपाक गेलो बाबा तुवें परमिशन घेतला
जाल्यार तुका करपा अलाव ना. तुका जाय जाल्यार तूं आमचें जें रेकॉर्डिंग करता आमी ऑफिशियल तें तुज्यान घेवपाक जाता म्हणून, कित्याक एवरी मिटींग आमी तांकां पेन ड्रायव्ह दितात. तशें तुवें घे म्हणून सांगलें म्हणून. आनी कांय ना, तेजे वयल्यान तेणें मागीर धुकलपा लागलें आनी ते फाटल्यान आशिल्ले कोण तरी तेंची पिंती म्हणटा ते येवन धुकलून मागीर सुरू जालो हो प्रकार. तुमी तो व्हिडिओ पयलो आसतलो व्हायरल. ते मागीर आमच्या सगळ्यांच्या पंचायच्या आंगार आयले. आमचेर बाटल्यो शेवटून मारल्यो, मायक काडून मारलो, कोणाचे चप्पल मारले, असे वेगवेगळे प्रकार त्यांनी केले हांगा. ताणें एलिगेशन केलां की मेघनाथ हाणें ताका मारलें म्हणून. माझे बरोबर बाकीचे पंच आशिल्ले, सगळे विटनेस आशिल्ले, ग्रामस्थ आशिल्ले हांगा. तुमी कोणाकूय विचारपाक जाता कितें जालें तें आनी तुमी व्हिडिओन पळोवपाक शकता. तशें म्हाजे उजेर तरी कांय जावं ना. तुमी वगीत रावले म्हणटले ना, सरपंचाचें काम कितें, जें थंडपणान जाता तेंच पळोवपाचें. आमी ग्रामसभा कित्याक आपयता की ग्रामसभेक आमी जी डेव्हलपमेंटल कामां आसा ती करपाक आपयता. ग्रामसभा ही थंडपणान जावपाचो आमचो प्रत्येकाचो हें आसता, रिमानस आसता. आनी दर ग्रामसभा आमची तांकां लागूनच दर फावटी आयिल्ले फावट ताणें कितें तरी कोदळ घातिल्लो आसा हांगा ग्रामसभेक. कित्याक ती गेल्या नंतर आमची ग्रामसभा जी चल्ली ती सुरळीत चल्ली. बाकी ग्रामस्थांचे इश्यू आमी आयकले, तांकां आमी उत्तरां दिली, तेंचे जे डेव्हलपमेंटल वर्क आयकली, बाकी सगळें जालें. ती गेल्या नंतर शांतपणान जाली ग्रामसभा आमची. हे ग्रामसभे पयलीं घडलं सगळें, सुरू जावचे पयलीं. तुमी कंप्लेन केल्या, तुमी परत कंप्लेन आमी सगळे पंच मेंबरांनी कंप्लेन केल्या. ते पळय सुमित्रा आयले आपल्याच्या खुर्ची फाटल्यान पडली. तूं सांग कितें जालें तशें आतां तशें कांयच जावना. आतां तूं ना तशें कांय जावना, कळ्ळें? तशें सांग कितें जालें तितलें सांग तूं. राव नांव सांग. राव ना, म्हजें नांव सुमित्रा जयंत नायक. हांव हांगा शिरोडेचेर आनी प्रत्येक ग्रामसभेक हांव येता आनी हांव एक ग्रामस्थ म्हणून बसलेले खुर्चेर. आनी आमची ग्रामसभा सुरवात जावंक नासली, जावपाची आसली. आमची सरपंच उबी रावल्ली, तितल्यान हांगा फुडले लायनीक चौग जाण कोण तरी बसलेले, ते कॅसेटींग करपाक लागले. म्हणटकूच आमच्या पंचान म्हटलें कॅसेटींग करूं नाका. ते सायडीन ऑलरेडी कॅसेटींग चालू आसली. तर एकदम उठले, सामकी खुर्ची बी काडून म्हाजेर मारली. हांव फाटल्यान बसलेले आनी एकदम उठले आनी तेजे फुडें गेले आनी आपूण अशें मोबायल घेवन तेज्या तोंडा फुडल्यान आपूण करता म्हणटाले. ते मनीला ते आपूण कॅसेटींग कडेन कोण सांगता आनी बुरश्यो उतरां बी उलयली ताणें. उतरां घेयना. मोबायल रिकॉर्डिंग. हय, मोबायल रिकॉर्डिंग करताले ते. तशेंच घेवन हें करपाक लागले आनी ते आमच्या पंचायत कितें केलें तेका असो हात मारलो मोबायल सायडीक काडपाक. जाल्यार एकदम म्हणपाक लागले आपल्याक मारले बुरशी उतरां आनी समजा उठले एकदम आनी सामकोच एकदम कितें ड्रग्स बी घेवन कोण नाचना ते भशेन सामके सगळ्या दादल्यांच्या आंगार वयता. आडयता तेंचे सामके फुडें वचोन वयल्यान हात घालून मारूंक सोदता. कितें बाटल्यो काडल्यो ओपन केल्यो, त्यो शेवटून मारल्यो, सगळे भिजले, पेपर वाचले मेळटा ते भिजले. तेच्या नंतर मागीर मायक काडून ताणें मारलो. तो बाबडो मायकवालो आपलो मायक पेट्या जातून बेगीन काडलो आनी ताणें आपलो सेपरेट दवरलो. तरी आयकना. मागीर ताणें चप्पल काडले. चप्पल काडून ताणें फिरकोटून मारले, कोणाचेर मारले खबर ना, कोणाचेर बसले, दुसरे चप्पल काडले ताणें. अशे पद्दतीन ताणें हांगासर भरपूर गोंधळ घातलो. ते म्हणटा कितें मेघनाथान ताका मारलो म्हणटा. ना सर, हांव फाटल्यान सामकें बसलें, तेच्या फाटल्यान बसला. रिक्षामान ताका अजिबात हात लावंक ना. तेणें मोबायलार हात मारला. इतल्या लोकां मदीं तो कसो ताका मारतलो? फुडली लायन तेंची बसलेली आसा, तो ताका थंय कसो मारतलो वचून? ते आपूण स्वता उबे रावून तेच्या आंगार गेला मुद्दाम. संजय नायक फॉर हेरल्ड टीव्ही. गोंयांतान हैदराबाद वचपी कदंबा बसीचेर प्रोहिबिशन अँड एक्सायज एन्फोर्समेंटाच्या मेदाक डिव्हिजनांतल्या पंगडान सोऱ्याच्यो 70 बाटल्यो सांपडायल्यो. त्या उपरांत अधिकाऱ्यांनी गाडी आपणाच्या ताब्यात घेतली आनी बसीच्या चलोवप्याक आनी ताच्या सांगात्याक धरलो. मेदक प्रोहिबिशन अँड एक्सायज एन्फोर्समेंट डिव्हिजनांतल्या असिस्टंट कमिशनर के रघुरामान ही खबर थीर केल्या. बसीचो चलोवपी उल्हास श्रीधर आनी ताचो सांगाती अबासाहेक तांणी आपणाच्या ताब्यात घेतल्यात. हो सोरो आपणे कायद्या आड हाडला आनी तो सोरो अदीक मोलाक तेलंगणा विकतात म्हूण त्या गुन्यांवकारांनी सांगले. कुटबोना जेटीचेर वचपाच्या रस्त्याचें काम आज फाल्यां सुरू जातलें म्हूण कितलोच तेंप वाट पळोवन आसली तो वावड शेवटी सुरू जालो. हें पळोवन बोटींच्या दोनयाचो जीव कुशाल जालो. गांवच्या लोकांन आनी बोटींच्या युनियनाच्या फुडाऱ्यांनी
आयतारा दीस कितलींच कामां पडून आसलेलीं ते विशीं हुस्को उक्तायलो. जेटीचेर वचपी रस्त्याक लागून तांच्या गाडयांक मार बसतालो अशें सांगून बोटींच्या दोनयांनी रस्तो सारको करपाचो वावर सुरू जाला ते विशीं दादोसपण उक्तायलें. सैमाची गरज करूंक बांदलोल्या टॉयलेटांची सवलत आनी नवे बांदलोले जेटीची बांदावळ अजुनूय गरजेक सुरू करूंक ना ते विशीं लागू जावपी खात्यांक कुडीत कोच्चें म्हूण वेर्ळेच्या आमदारान सांगलें. ह्या वेळार ताणें नव्या टॉयलेटांच्या सवलतींची येवजण मांडली. नुस्तें मारूंक वेताना तांकां सँडबाराची अडचण जाता ती सासणाक सोंपोवंक उदक कुशीन काडपाची आडेची रीत सुरू करूंक दिवची म्हूण नुस्तें मारप्यांच्या प्रतिनिधींनी मागणी केली. तशेंच रस्त्याक लायटी घालूंक आनी सांठून उरलोल्या उदकाक लागून पिडा जातात त्यो ताब्याखाल दवरच्यो म्हूण तांणी उलो मारलो. आमचे एक्सपोर्टर्स पळय येताय बायर्स ते आमचे एक्सपोर्टर्स पळय आमच्या गोंयांत ते जेटीर सांगणें कित्याक व्हेरी बॅड कंडिशन जेटी सगळ्या इंडस्ट्रियल लेवलाचेर जेटीक सगळी शेडीक आसपाय आनी ते प्रमाणे रेटूय मेळटा. ते कितें ना आमगे नुस्त्या न्हू बीग रेटींग वयता रेट आमकां टेक्नोलॉजी आमकां लॉस जाता तितलो रेवन्यू पळय गव्हर्मेंटाक पळय मेळटा तोय मेळना अशें म्हणून कळ्ळें तुका. आनी फुडार ही जेटी आमकां पावचे ना आमकां नियरली 90 फूट ट्रॉलर्स सँक्शन जाल्ली आहाय गोंयांत कळ्ळें तुका. 90 फूट ट्रॉलर्स ही आमकां नुस्त्याचे वल्त मारपाक आनी हेजे इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. म्हाका सुद्दां मुखार गव्हर्मेंटान तेय लक्ष करपाक जाय ही जेटी खंय जाल्यार शिफ्ट करपाक जावं बायलोदान लायक हाबर टायप बांदून हाडपाक कळ्ळें तुका. मोर आफ्टर 10 let's think in broad way like 15 to 20 years आमकां ही जेटी पावची ना कळ्ळें तुका. आमकां फिशरीज डेवलप करता गोंयांत जाल्यार आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर सारक करचें. म्हाका गव्हर्मेंटान लक्ष दिता आनी आमचे प्रश्न आहाय ते आमचे स्टॉप. फिशींग एक्टिविटीज हांगा सगळ्यांत चड जाता आनी सगळ्यांत चड एम्प्लॉयमेंट आमी जनरेट करता, रेव्हेन्यू इकॉनॉमी बूस्ट करता. पूण तरी सुद्दां हे जे रिक्वायर्ड कंडिशन आहा ते आमकां जायनाशिल्ले. आनी फाटली 3 वर्सां हो टेंडर जाल्यार दिसता म्हाका फाटली 3 वर्सां जाली पूण काम आजून जायनाशिल्लें. सो इवन आफ्टर 3 years ह्या ज्या कॉन्ट्रॅक्टरान आमचो बाब लोकल MLA क्रूज सिल्वा आनी जे आमचे फिशरीसाचे ऑफिसर आसा हांगा उदय तो डायरेक्टर हांच्यांनी आनी फिशरीज मिनिस्टरान आमकां एक सहकार्य करून ह्या कामांत आयज हें काम जाता अशें कंप्लीट आमकां दिसता. त्याच बरोबर थोडी कामां उरलेलीं आसा ती बेगीन जातली अशी हांव आशा बाळगिता. आनी चड करून आमचे नस्ताचे भितलाचे एक नस्ताचे रिवर माउथ जो डेवलपमेंट आसा तो जावपाक जाय. आनी ताजेच बरोबर जे आतां रिक्वायरमेंट वाडल्या कारणान आमी जो नस्ता भायर एक आमी एडिशनल प्रोजेक्ट जो आर्टिफिशियल एक डेवलपमेंट करपाचो आसा म्हटला तेजेर मातशी नदर घालून तेजे फाटल्यान बेगिना लागून हें काम जालें जाल्यार आमकां चड बरें जातलें. पेंडींग लिस्ट चड व्हडलें आसा. स्ट्रीट लायट्स आसा तांचे जे कोण हांगा काम करता तांचे खंय जाल्यार एक वेवस्था जावपाक जाय. तांकां बॉक्स दवरपाक हें दवरपाक अशें ते जाय ते डिमांड्स खूब आहा. सगळेच जरी ना जाल्यार पण जे रिक्वायरमेंट प्रायोरिटीचेर जे करपाक जाय ते तरी आमचे जावपाक आशिल्लें. लायटीचो मेजर प्रॉब्लम आसा. बोटी हे 24 वरां हांगा आसता सो लायट जाय पडटा. रातची येयली जाल्यार लायट जाय पडटा. 1.5 वर्स जालें हे टेंडर घालून हें काम स्टार्ट करपाक जायते आमी पार्ट्यो मारल्यो जायते रिक्वेस्ट केले मिनिस्टराक. सडनली मागीर लास्ट पावसाच्या पयलें हो टेंडर एप्रूव जाल्लें ऑर्डर मेळ्ळी पूण पावसा लागून मागीर ते डिले जाली. पूण आयज ह्यो काम स्टार्ट जालें आनी कंप्लीट आयज कंप्लीट जातलें सगळें एप्रोच रोड प्लस जेटी रोड. तेजे भाशेन हिंगा जायतीं कामां उरल्या आहाय. प्रपोजल आमी घातल्या आहाय जायतले टॉयलेटाचे ऑलरेडी इश्यू आहा. टॉयलेट बांदलो त्या पासून आजून पासून फंक्शन जालें आनी 30 टॉयलेट प्रपोज केल्ले आहाय पास जाल्ले आहाय पूण बजेटा लागून कितें उरलें आहाय ते. आनी आमचे बोट ओनर्स उलयला सांगला ते भाशेन तेंची प्रॉब्लम जायत स्ट्रीट लायट्स पोल आहा पूण तांकां लायट्स ना. ही आतां ही जेटी आहा ती मॅक्झिमम इनकम जनरेट करता गोंयांत पूण हेची कंडिशन हिंग फॅसिलिटीज कांय मेळना. तेजे भाशेन हिंगा सांगलां एक न्यू जेटी बांदल्या आजून पासून तेजें फंक्शन जावं ना. तेजे पर्पजूय आतां उलय जाल्यार तेजे पर्पजूय खबर ना. तेजें कितें लोडूय स्टेबिलिटी सारकी ना म्हणटात पूण काम कित्याक केल्लें तेंय खबर ना. 2002 वर्सा बिल्कीस बानोचेर जालोल्या बलात्काराचे आनी तिच्या गोरेब्यांतल्या वांगड्यांचो खून करपाचे केशींतल्यान 11 गुन्यांवकारांक बोणकोणींतले सोडून गुजरातच्या सरकारान तांची खास सोंपयली. पूण गुजरातच्या सरकाराक तशें करूंक अधिकार ना म्हूण सुप्रीम कोर्टान सांगलें. गुन्यांवकारांनी कोर्टाक केलोली विनोती भायर मारून तांणी 2 साताड्यां मदें परत बोणकोणींत येवचें म्हूण कोर्टान हुकूम दिला. तसो निर्णय घेवंक गुजरातच्या सरकाराक अधिकार ना म्हूण नीतीदारांनी सांगलें. गुन्यांवकारांक सोडल्यात तो वादविवादाचो विशय जातूच एका गुन्यांवकारान कोर्टा मुखार विनोती केली आनी बलात्काराचे घडणेचे गुलाम आसलोले
बिल्कीस बानूक धोको बसलो. धर्माच्या नांवान झगडीं चलतालीं तेन्ना साबार जाणांनी तिचेर भिरांकूळ बलात्कार केलोल्या गुन्यांवकारांक मुंबय खास फावो केलोली आनी ती खास उपरांत मुंबयच्या कोर्टानूय उबारून दवरली. 2002 वर्सा गोद्रा रेल्वे गाडी लासून उडयतच धर्माच्या नांवान झगडीं झुजां सुरू जालोलीं. त्या वेळार ते भिरांकूळ परिस्थितींतली सुटून वचूंक भायर सरलोली. त्या वेळार 5 म्हयन्याच्या गर्भेस्तपणार आसलोली 21 वर्सांचे पिरायेच्या बानू बिल्कीसाचेर बलात्कार केलोलो. दुखाची खबर म्हळ्यार हे घडणे तिची फामिलींतल्या 7 जाणांचो खून केलो, तातूंत तिची 3 वर्सांची पिरायेची धूवय आसली. आयतारा दीस कारवार बेथलेहेम सोसायटींत सायबिणीचें फेस्त समोरमलें. ह्या फेस्ताक गोंयचे, कर्नाटकाचे आनी महाराष्ट्राचे असे सगळे मेळून 6,000 अदीक भावार्थी एकठांय जालोलीं. फेस्ताच्या मिसा उपरांत पुरसांव काडलें आनी तें परत इगोर्जेंत सोंपलें. पारकोण्याचे स्पर्धेंत आमचे मदें कादंबरी बरोवपी मारिया एल.जे. सेर्वुला गोमेस आसा. तिचो जोल्म आनी काजार नावेले जालें, पूण फाटलीं 25 वर्सां ती मास्कट ओमान रावता. ती 2 वर्सां गोंयांक भेट करता. ती आधुनीक काळावेली कादंबरी बरोवपी आनी ह्या मळार ती रिया गोम्स नांवान फामाद आसा. तिच्यो 2 कादंबऱ्यो हेवन इन हर आर्म्स अँड द बिविचिंग वेडिंग वॉल्स एमेझॉनाचेर मेळटात. ह्यो दोनूय कादंबरींतल्यो घडण्यो गोंयांत आनी अंतरराष्ट्रीय जाग्यांचेर घडटात आनी तातूंतलीं मुखेल पात्रां गोंयकार आसात. तिका गोंयचो मोग आसा म्हूण तिच्या बरोवपांतल्यान उक्तें जाता. चिकाली बायो क्रुझडेजान घडोवन हाडलोल्या पारकोणें कितें तें सांग हातूंतल्या 21वें पारकोणें ती मांडटा तें आयकुया. नमस्कार गोंयकारा, म्हजें नांव रिया गोम्स. हांव गांवांत नावेलचें, पूण आतां आसता ओमानाच्या मास्कट शारांत. मास्कटांत आसल्यार म्हाका 25 वर्सां जालीं आनी म्हजी पुराय फामील हांगा म्हजे बरोबर आसा. हांव एक बरयणार आनी चडशे रोमांच बरयतां. म्हाका आमच्या गोंयचो खूब मोग आसा. कितली सोबीत आमची मायभास कोंकणी, कितली सोबीत आमची संस्कृताय. ह्या पासत हांव म्हजें घर एक सुपुल्लें गोंय कशें दवरतां आनी आमची भास, आमची जेवणां आनी आमची फेस्तां मोगान आनी उर्बेन मनयतां. आयज म्हाका चड खुशी भोगता तुमचे मुखार हाडून ही आयची म्हजी पारकोणी. पारकोणी वो उमानी कोंकणी भाशेचें एक दायज आनी आमी जशी कोंकणी सांबाळल्या तशेंच आमी कोंकणी पारकोणी सांबाळूंक जाय. पयले सुवातेर हांव चिकाली बायो क्रुसेडर्स हांकां म्हाका हो सहयोग दिलो म्हूण देव बरें करूं म्हणटा. चिकाली बायो क्रुसेडर्सांनी हें कॉम्पिटिशन घडोवन हाडून आमचे कोंकणी भाशेक आनी गोंयच्या दायजाक एक व्हड म्हत्वाचें काम केलें. तांच्या सगल्या मेंबरांक हांव शाबासकी दितां आनी तांचो वडील बाब सिरिल फर्नांडीस हाका वालोर म्हणटा. बरें काम तांणी केलां. तर आतां आयकात म्हजी पारकोणी आनी तुमची जात दिल्ल्या नंबरार धाडात. तर म्हजी पारकोणी अशें: सकाळीं वयता, सांजेर येता, वचून कोणशाक उबो रावता. कितें तें सांग. परतून रिपीट करता: सकाळीं वयता, सांजेर येता, वचून कोणशाक उबो रावता. कितें तें सांग.
देव बरें करूं सदांच मोग आसूं दी. GFAच्या सेकंड डिव्हिजन लिगाच्या खेळात कुट्टोरी SWC जायनो आड 9-0 गोलांनी गणगणीत जैत जोडले. हो खेळ आयतारा दीस नावेली रोजरी मैदानार जालो. Kurtori Gymkhana secured a dominant victory in GFA's second division league match. Kavya Katkar led the charge with 4 goals, supported by Shalfa Fernandez, who achieved her hat-trick. Additionally, Royston Colasso and Reese Fernandez each contributed a goal to propel Kurtori Gymkhana to this commanding win. Inasin Arona for Herald TV. युनायटेड क्लब ऑफ तेलावलीन घडोवन हाडलेल्या युनायटेड क्लब ऑफ तेलावली ट्रॉफी इंटरविलेज फुटबॉल टुर्नामेंटाच्या शेवटाच्या खेळात गिड्डोली क्लबान नागोआ वेर्नाच्या रॉसमॅन क्रुजाक 2-1 गोलांनी हारोवन यू सिटी ट्रॉफी आपणाच्या नावार केली. हो खेळ आयतारा दीस तेलावली सरकारी मोडाव्या इस्कोलाच्या मैदानार जालो. Girdori club emerged victorious in the UCT Trophy Inter-Village Football Tournament. Girdori netted 2 quick goals to Valentino Carvalho and Joaquin Carvalho in the 19th and 33rd minute respectively, while Noel De Cruz pulled a goal back for Rosman in the 55th minute. The following prizes were awarded. Winners cash prize of ₹50,000 plus trophy, and runners-up a cash prize of ₹40,000 plus the trophy. Midfielder Noel De Silva of Rosman Cruz Nagua Verna was awarded the best player of the tournament. Inasin Arona for Herald TV. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेरल्ड TV खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. परत एकदां देव बरें करूं.